सांगा न्ही तुमी प्रगतशील शेतकरी कडेन कितली मशिनां आसा आनी कितकी अलॉट केली. ना ना, म्हाका म्हाका इक्वेशन द्या. What is the requirement of Goa? गोवाची रिक्वायरमेंट कितली आसा मशिनाची? आतां प्रेस आसा हांव फुडल्यान साहेब, आतां प्रेसाच्या फुड्यान हांव उलयतां. सर्वे करपाक जायना थंय वचून शेतां मशीनवाले भायले हाडटात हे तुमी जाणा, ते रावपाक हांगा तयार ना ते खबर आसा तुमकां. आनी साहेब तुमी म्हाका, हांव I am keeping you in good book आनी तुमी म्हाका परत परत विचारतात. सोल्युशन एकच, पेडण्या मशिनां खंयची तरी व्हरून म्हाजी जी एरिया अलॉट केल्ली पेडणे फार्मर प्रोड्युसर कंपनी, त्या कंपनीचे पयलेच पयले हार्वेस्टींग इमिजिएट स्टार्ट करून काबार करात, तेन्ना हांव हांगासून उठतलो, नाजाल्यार हांव हांगा जीव सोडटलो. I am straight forward. आयतारा हळण गांवांत खंय एक मशीन धाडटले आनी भात कापणेक सुरवात करतले म्हूण शेतकी संचालक सांगता. आश्वासना उपरांत उदय प्रभुदेसायान आंदोलन फाटीं घेतलें म्हूण कळटा. एक आयज उदयान मातसो प्रोटेस्ट केलो आनीक मागीर आमी तांकां हें केलें. उदयाचो म्हणणें कितें आसलें की ते आपले एजन्सीक काम करपाक जाय अशें कांय ना, तुमी खंयची एजन्सी हाडा आनी काम कंप्लीट करा. म्हणल्यार फाल्यां आमी 11 एक मशीन हलर्ण म्हणटा त्या गांवांक आमी फाल्यां एक अरेंज करपाचें केलां. एक मशीन फाल्यां हलर्ण गांवांक पावतलें आनी इमिजिएटली मागीर हलर्णाक तेकोनच आजूबाजूचे 1 2 3 गांव आसा त्या गांवांनी इशू आसा तो फाल्यांच्यान फाल्यां म्हणल्यार फाल्यां सावन तो इशू सॉल्व जावपाक स्टार्ट जातलो. Okay sir, okay okay. आं, सो आनी उदय बी बऱ्या पैकी, उदय प्रभुदेसाय बी बऱ्या पैकी कन्विन्स जाला, आमी ताका कन्विन्स केला आनी फाल्यांच्यान तें काम स्टार्ट जातलें अशें म्हण आमी सांगलें ताका. आनी तांणी आपलें म्हणणें आमचे कडेन मांडून तो आयज तो परत तांणी कॉल ऑफ केलें आपलें. ओके. प्रुडंटा खातीर रुपेश रावत आनी शिरीष कुंकळेकार.